आयज आमची बरी गजाल म्हणजे एम जी पक्ष हेंच्यांनी दनपारां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सपोर्ट दिल्लो आहा आनी तेच्या उपरांत आमी खोर्ले डोर टू डोर प्रचाराक चालू केल्लो. तेन्ना आमी जे प्रचाराक स्टार्ट केले ते कालच्या बराच आयज प्रतिसाद हो भयंकर मेळवलो आसा आनी आमी घराघरांनी प्रचार करतात तेन्ना घरांसुनूय जे फॅमिली मेंबर आहात तेंचोय उत्कृश्ट असो प्रतिसाद आमकां मेळत आसा. आज एमजीन आमचो सपोर्ट सुधीराक आनी काँग्रेसीक दिल्लो आहा आनी म्हाका तरी दिसता आज आमचे सगळे कमिटी मेंबर आयिल्ले आहात कॅम्पेनिंगान. त्या शिवाय बाकीचे आमचे वेल विशर आहात ते सुद्दां आतां खोर्ले पावतकूच सगळे वांगडा येत आहा ऑटोमॅटीक आमच्या आनी कितलेशेच जाण लोक अशे आपूण जावन आतां फुडें सरतात आनी आमच्या वांगडा भोंवपाक येतात. आज पळय आमच्या आज कितलेशेच जाण जाले नवीन नवीन आज आयल्यात सगळे. आज आमचो बर्डेबाब आयला आनी तेणें आपूण जावन आपलो सपोर्ट सुधीराक म्हणून डिक्लेअर केल्लो आहा. आनी आतां तुमी पळयशात फाल्यांच्यान आमी खोर्ले चालू केल्या ती फाल्यांच्यान आमी 4 दीस खोर्लेन आसतले आनी तुमी पळयशात हो लोक वाडोवन वाडोवन 500चेर पावतलो कमीत कमी. हे 100% हांव गॅरंटीड सांगू शकता कित्याक आमकां फूल खोर्लेकारांचो सपोर्ट आहा. एक 5-10% सोडीत जाल्यार फूल खोर्लेकार आमच्या वांगडा आहात. सुधीर कांदोळकर काँग्रेसचे अधिकृत उमेदवार म्हापसा मतदारसंघासून निवडून येतले ह्या बद्दल दुबाव ना. आतां आमी आमचो जो प्रयत्न आहा तो मॅक्झिमम लीड आमी मॅक्झिमम लीड म्हापशा मतदारसंघासून ताका दिवपाक सोदता. आयज महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान सुधीर कांदोळकराक जाहीर पाठिंबो दिल्लो आसा आनी ह्या पाठिंब्याचें स्वरूप आयज तुमकां डबलीन लोक ह्या खोर्ले भागान भोंवतना तुमकां दिसता. आनी आमी जेन्ना घराघरांनी भोंवता तेन्ना प्रत्येक जाण घरांतलो मनीस एक आमकां जॉयन जाता. ही नवीन गजाल जाल्ली आसा आनी हेजें कारण अशें की सुधीराचो चेहरो पळयना फुडें लोक आमच्या ह्या प्रचारान सहभागी जाता हें वैशिश्ट आसा. हें कित्याक तर सुधीर हो तळागाळांतलो मनीस, बारीकल्यांतल्या बारीक मनशा कडेन तो एप्रोच जावं शकता आनी बारीकल्या बारीक मनीस तेजे कडेन एप्रोच जावं शकता. ही परिस्थिती आसल्या कारणान सुधीराक पळयना फुडें सहजूच तो मनीस आमकां आमच्या प्रचारान सहभागी जाता. हें वैशिश्ट आजचे दिसाचें आसा आनी म्हाका कसलोच दुबाव ना की येणाऱ्या 23 तारखेक एप्रिलाक म्हापशा मतदारसंघासून प्रचंड भरघोस मतान आमच्या सुधीर कांदोळकराक लोक विजय करतले ह्यात दुबाव ना. हांव आनंद भाईडकर. हांव आनंद भाईडकर. जेन्ना सुधीराक काँग्रेसची तिकीट कन्फर्म जाला त्या दिसासून आज पर्यंत ताच्या वांगडा भोंवता हांव. प्रत्येक घरांनी आमी डोर टू डोर भोंवल्ल्या कारणान आमकां खूब प्रतिसाद लोकांचो मेळिल्लो आहा आनी आमकां गॅरंटी आहा की हे फावटी काँग्रेस ही म्हापशा येतली आनी भरघोस मतांनी येतली आनी आमकां विश्वास आहा लोक हेका भरपूर मतांनी निवडून हाडटले सुधीर कांदोळकराक म्हणून. Thank you.